गोयचे जलस्रोत मंत्री सुभाष बाब शिरोडकर हांच्यांनी जे विधान केलेले आसा की म्हादयच्या उदका संदर्भात आयज मेरेन कर्नाटकाक यश येवंक ना, तेंच्यांनी ह्या संदर्भात म्हादयचें उदक व्हरपाक तांकां जे प्रयत्न केलेले तेतून यश येयल्लें ना, पानय हल्लेलें ना, अशा प्रकारचे जे विधान केलेले आसा हे पुराय चुकीचे आसा आनी सत्याचो विपर्यास करपी आसा। कारण गोयचे मुख्यमंत्री दुसऱ्या वाटेन मागणी करता प्रवाह प्राधिकरणा कडेन की तेंच्यांनी संयुक्तरित्या गोवा, महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ह्या तिन्ही राज्यांचे जे निवडक जलस्रोत खात्याचे अधिकारी आसा तेंच्यांनी कणकुंबी हांगासर वचून कळसाण नाल्यांतल्यान उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रांत वयता तेची पळोवणी करपाची अशी मागणी केलेली आसा। आनी हेच्या पयलीं 2006 जेन्ना म्हादय बचाव अभियानाची याचिका जी सुनावणी गेली त्या सुनावणी वेळार कर्नाटकाचे जे वकील असले फली नरीमन तेंच्यांनी स्पष्ट केलेले की आमी जे आसा ते म्हादयचे पाणी फुडली सुनावणी ये पर्यंत वळोवचे ना आनी तेचो वापर करचो ना अशें जे आश्वासन दिलेलें तेका पुराय तरेन हरताळ पासून हे उदक जे आसा कळसाचें उदक ते मलप्रभेच्या पात्रांत हेल्लें आसा हो दावो करून गोंय सरकारान आपली अवमान याचिका जी आसा डिसओबिडियंट पिटिशन हेच्या पयलीं दाखल केलेलें आसा आनी हें डिसओबिडियंट पिटिशन जें आसा तें 2018 ह्या वर्सा दाखल केलेलें आसा। त्या शिवाय गोंय सरकारची म्हादय संदर्भात विशेष याचिका जी आसा ती सर्वोच्च न्यायालयात दाखल केल्ली आसा। तर ह्यो दोनूय याचिका ज्यो आसा त्यो एकठांय करून 2018 सर्वोच्च न्यायालयान हेची सुनावणी जी आसा ती घेवपाचें निश्चित केल्लें आनी 2024 ह्या संदर्भात सुनावणी जावपाक जाय आसली पूण ती जाली ना। एकंदर एक स्पश्ट आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा नाला जे आसा तो पुराय तरेन जवळ जवळ 3.5 किलोमिटरच्या वयर ह्या कळसा नाल्याचे पात्र जे आसा हे कर्नाटकान उद्ध्वस्त केल्लेले आसा। रामेश्वराचें जे देवूळ आसा त्याच्या वयल्या पट्ट्यांतल्यान 2 नद्यांचो उगम जाता, 2 नाल्यांचो उगम जाता। एक मलप्रभा जी कुडल संगमाक वयता आनी कृष्णे लागीं एकठांय जाता आनी दुसरो म्हणजे कळसा नाला। तो नाला आमच्या गोंय वाटेन येता म्हादय अभयारण्यान आनी ताका नानोडा न्हंय म्हणटा आनी हीच नानोडा न्हंय कुस्ते हांगासर आमची मुख्य म्हादय जी आसा तिच्या कडेन एकठांय जाता आनी मागीर फुडें मांडवी म्हणून उजगांव तिका नांव मेळटा। एकंदर ह्या कर्नाटकाच्या षडयंत्राक लागून जे उदक नैसर्गिकरित्या गोंय वाटेन येवपाक जाय आसलें ते कणकुंबी हांगासर सगळ्या लोकांनी पळयलेलें आसा। तेंच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी जलस्रोत खात्याच्या पळोवणी केल्लेली आसा आनी त्या पळोवणीन तेंच्यांनी आपलो अहवाल जो आसा तो गोंय सरकाराक दिल्लो आसा की हे उदक जे आसा हे उदक गोंय वाटेन न येता मलप्रभेच्या खोऱ्यान वयता। म्हणजे ही वस्तुस्थिती आसा। कर्नाटक म्हादयचें उदक जे आसा कळसा नाल्याचें ते व्हरपाक यशस्वी जाल्लेलें आसा। ही वस्तुस्थिती आसा। ही वस्तुस्थिती तुमी अमान्य करूं नाका। तुमी एक वरिश्ठ मंत्री आसा, तुमी अनुभवी मंत्री आसा आनी आमच्या गोंयची बाजू जी आसा ही दुर्बल करपाचो यत्न करूं नाका। आता कर्नाटकाचे जे कृषी मंत्री आसा नरेंद्र स्वामी हांच्यांनी एक विधान केल्लेलें आसा की हो प्रश्न जो आसा तो मैत्रीपूर्ण वातावरणान सोडोवपाक येता। केन्ना मैत्रीपूर्ण वातावरणान सोडोवपाक येता? जेन्ना 2006 ह्या प्रकल्पाचें कामकाज जे आसा हे कर्नाटकान पुराय आमचो पर्यावरणीय संवेदनाक्षम क्षेत्र आसा। कर्नाटक सरकारान हो पुराय वाठार जो आसा हो इको सेन्सिटिव्ह एरिया म्हणून सांगलेलो आसतना ह्या वाठारान रिजर्व फॉरेस्टा भितर तुम्ही काम सुरू करून झाडां तोडून होच प्रकल्प जो आसा तो चालीक लायलेलो आसा आनी उदक जे आसा जवळ जवळ 3.5 किलोमीटर ह्या नाल्याचे पात्र जे आसा ते उद्ध्वस्त करून सिमेंट कॉन्क्रिटाचे बांदकाम करून भुयारी कालवे खोदून तुम्ही हे उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान हेल्लेलें आसा। ही वस्तुस्थिती आसा आनी दर वर्सा खानापूर हांगासर जो पूर येता त्या पुराक लोकांनी कारण सांगलेलें आसा। ते कारण म्हणजे कळसाचें उदक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात मलप्रभेच्या पात्रान वयता। जेन्ना ही वस्तुस्थिती आसा ही वस्तुस्थिती अमान्य करून आमचे मंत्री जे आसा हे पुराय तरेन दिशाभूल करीत आसा। पिरायेचें उदक जे आसा हे आता कर्नाटक सरकार बेळगांव महानगराची तान जी आसा ती भागोवपा खातीर मार्कंडेय नदी जी आसा तिच्या पात्रांतल्यान व्हरून राकस्कोप जो जलाशय आसा जो बेळगांव महानगराक उदक ताची पुरवण करता
तर तेतून तांकां हो सांठो वाडोवपाचो आसा. एकंदर हो पुराय प्रकार जो आसा हो द्राविडी प्राणायाम आसा. कारण कोलीन हांगासर कांय जे स्रोत आसा हे क्लियारीच्या धामणे हांगा ह्या धरणार येता आनी धामणेच्यान मागीर ते गोंय वाटेन येता. तर हे उदक जे आसा हे उदक वळोवन व्हरपाचो यत्न जो आसा हो कर्नाटक करता आनी तेतून ते यशस्वी जावचे ना अशें जे गोंय सरकार म्हणटा तेचो कितें अभ्यास केल्लो आसा काय कितें. आमचे जे WRD डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान ह्या सगळ्या गजालीचो अभ्यास करपाचो आनी मागीरूच मंत्र्यान ह्या संदर्भात विधान करपाची सत्याचे विपर्यास करून गोंयच्या लोकांची दिशाभूल करची न्हू अशी हांव नमळायन मंत्र्यांक विनंती करता. सावी नाही या, बघू ना.